सुरुवातीक आमी गायन करुया A8 पेज नंबर 4. देवाची विधी सोरी हांव येता, कुशाकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव येता, देवाशी हांव येता. तुजो उजवाड मोजेगा, तूं विस्वाशी म्हूण घोडय. तुज्या ओची दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. देवाची विधी सोरी हांव येता, कुशाकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव येता, देवाशी हांव येता. बापाची आणि बुधाची आणि पवित्रात्म्याची नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज जेसू आमकां ओशीर दारवटल्यान वचूंक उलो करता. ओशीर दारवटो एके भाशेन भोव कठीण, पूण जायते भाग्यवंत आयज जावंक पावले. कित्याक ओशीर दारवटो ताणें विचून काडलो. तर आमी भाग्यवंत जातले जाल्यार आमी ओशीर दारवटो विचून काडूंक गरज. कित्याक हो दारवटो आमकां जिविताक पावयता. तर ही चिंतना मनान दवरून सदांच ओशीर तो दारवटो आमी विचून काडूंक ह्या मिसान आमकां कृपा बळ मागुया. आनी कडेक कांय पावटी आमी रुंद आसा तो रस्तो दवरला. सुस्तीक जिवीत आमी जिवंक आवडिल्या. तर असल्याने साबार पातकाची दूख धरून बापाचे काकलुतीक उलो मारून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोद पळयता देवा, आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत बागी भोवन सदांच सांगपार मरी सगळ्यांक देवता आनी भोगता. आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवित्र देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. खेरीतपणी आयज ही पवित्र मेसाची भेटीत हांव गिब्सन ब्रागांझा हाची बरे भलायकी बसत. तेच बरोबर ह्या वर्साक आमकां फावो तितलो पावस पडोवंक म्हूण मागुया. कांय भाव भयणांनी आपल्या बसत मागूंक लायला. जावं आपलो वाडदीस संभ्रमतात, लग्नाचो दीस संभ्रमतात, तांचेरूय आशिर्वाद मागता आसतना अदीक करून जी कोण पिडेंत आसात आनी पिडेंत सेवा करतात, जायतीं जाणां खिरीतपणी तांची पसत आमी मागुया. आनी वेगवेगळ्या प्रश्नाक आकांताक सांपडल्यान तांचोय उगडास करून तांचे पसत मागुया. प्रार्थुया.
देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सोर घडीतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वापरताय. तूं सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेदान राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. सेनाकेरीबान आझेच्या राजान हेजकियाक आनीक एक पावट निरोपी धाडले अशें म्हणून. जुदाच्या राजाक हेजकियाक अशें सांगात, तुजो देव जेरुसालेम आझेच्या राजाच्या हातान पडचें ना म्हूण तुका सांगता आनी ताचेर तूं पातयताय. ह्या देवाक तुका फटोवंक दिवं नाका. सगल्या देशांक हासिरेच्या राजान कितें केलां तें तूं जाणय. ताचो कसो विद्वास केलो तें तुवें आयकलाय. तूं एकलोच सुट्टलोय म्हूण रावताय. हेजकियेन निरोप्याच्या हातांतली चीट घेतली आनी ती वाचली. उपरांत तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत गेलो आनी सर्वेस्परा मुखार ताणें ती चीट उक्ती करून दवरली. हेजकियान सर्वेस्परा मुखार हें मागणें केलें, दोलबाराच्या सर्वेस्परा, केरुबींच्या शिवासोनार बसलोल्या इस्रायेलाच्या देवा, संवसारांतल्यान सगल्या राजांचो तूं एकलोच देव. तुवेंच स्वर्ग आनी पृथ्वी रचल्या. सर्वेस्परा, कान दिवन मोचें आयक. सर्वेस्परा, तुजे दोळे उगड आनी पळय. सेनाकेरीबाचीं उतरां आयक. जिव्या देवाक अपमान करूंक ही चीट ताणें धाडल्या. सर्वेस्परा, सगल्या राष्ट्रांचो आसिरेच्या राजांनी भस्म केल्लो तें खरें. ताच्यान देवाक तांणी उजो लायलो, कित्याक हे देव न्हय पूण मनशाच्या हाताचो वावर, लाकूड आनी फातर. आनीक देखून तांणी ताचो भस्म केलो. पूण आतां सर्वेस्परा आमच्या देवा, ताच्या हातांतली आमकां निवार आनी तूं एकलोच देव म्हूण पृथ्वी वेल्या सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. तेन्ना इजायासान आमोसाच्या पुतान हेजकियेक सांगूंक धाडलें, सर्वेस्पर, इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, सेनाकेरीब आसिरेच्या राजा विशीं तुवें मागणें केलां तें हांवें आयकलां. ताचेर आड सर्वेस्पर उलयता तें उतर हें, सियोनाची आंकवार तुजी बेपरवा आनी मस्कऱ्यो करता. जेरुसालेमची तुजे फाटल्यान तकली हालयता. जेरुसालेमांतलो एक उरलोलो जोमो भायर सरतलो. सियोन दोंगरार रावतल्या वाटावलोल्यांचो जोमो. दोलबाराचो सर्वेस्पर आपले व्हड प्रेमाशीन हें सगलें करतलो. देखून आसिरेच्या राजा विशीं सर्वेस्पर अशें सांगता, तो ह्या शारान प्रवेश करचो ना. ताचेर तो एक पूण बाण सोडचो ना. दाल घेवन
तो विरोध करचो ना, ताचे भोवती आडो घालचो ना. आयला तेच वाटेन तो परततलो. ह्या शारान तो प्रवेश करचो ना. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. म्हजेच पासत आनी म्हज्या सेवका दाविदा पासत हांवें हें शार राखतलो आनी सांबाळटलो. तेच राती सर्वेस्पोराचो दूत भायर सरलो आनी आसिरेच्या मंदिरार 1,75,000 मनशां ताणें मारून उडयलीं. सेनाकेरीब आसिरेचो राजा पळोवन घरा गेलो आनी निनिवेंत रावलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. देव आपलें शार सदांकाल राखता. आनी एकदां म्हणुया, देव आपलें आपलें शार शार सदांकाल राखता. सर्वेस्पोर कितलो व्हरतो? आमच्या देवाच्या शारान ताका मान फावो कितलो? ताचो पवित्र पर्वत आपली सुंदर तोकशी वयर काडून दाखयता. आख्खे पृथ्वीचो आनंद. जबाब, देव आपलें शार सदांकाल राखता. सियोन पर्वत, उत्तरेचो कोरो दोंगर, व्हडट्या राजाचें शार. हांगा ताच्यान निवासां कोत्ता मोदें. आपुणूच ताचो गोठ किल्लो म्हूण देवान दाखोवन दिलें. जबाब, देव आपलें शार सदांकाल राखता. तुज्या मंदिरांत देवा तुजो मोग आमी नियाळटा. सगल्या मनशां मोदें केदें व्हडटें नांव तुजें. तशींच पृथ्वीच्या शिमा पावल्या किर्ती तुजी, नांव रूप तुजें. जबाब, देव आपलें शार सदांकाल राखता. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporă suizoi, sorvesporă suizoi, sorvesporă suizoi, sorvesporă suizoi. सोमी म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो कालोखान चलचो ना, पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. Sorvesporă suizoi, sorvesporă suizoi, sorvesporă suizoi, sorvesporă suizoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. मादेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पवित्र वस्तू काडून सुण्यांक घालूं नाकात आनी तुमची मोतयां दुकरांच्या फुड्यान उडोवं नाकात, कित्याक ती घोडयेक ती पांयां तोळा मोस्तीत आनी परत तुमच्या आंगार येवन तुमच्या कुडक्यान कुडके करीत. म्हणटूच हेरांनी तुमकां केलोलें जाय तशेंच तुमी तांकां करात. समर्थ आनी प्रवादी म्हणगे हेंच. ओशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरात, कित्याक घोट्टनाक पावयता तो दारवटो रुंद आनी तो मारोग विस्कोळ, आनी तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कोळ. जिविताक पावयता तो दारवटो कितलो म्हणून ओशीर आनी तो मारोग कितलो म्हणून कोटीन, आनी भोव थोड्यांक तो मेळटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वखणी तुका क्रिस्ता.
ओशीर दारवटांतल्यान भितर सरात. मोगाच्या भयण भावांनो, आयज जेजूचो उलो तुका आनी म्हाका. आनी आयज जेजू कित्याक आमकां ह्या ओशीर दारवट्यांतल्यान वचूंक हुस्कायता काय? कित्याक ओशीर दारवटो आमकां जिविताक पावयता. आयज आमी पळयता आमकां सगल्यांक सुस्ती जिवीत जाय, म्हणजे त्रास कोश्ट हें आमकां काडूंक नाका. जाता ते भाशेन आमी सुसेगाद रावंक सोदता. मोगाल भयण भावांनो, आमी उगडास धरूंक गरज की जे मेरेन आमी ह्या संवसारांत कोश्टांक फुडो करता, जे मेरेन ह्या संवसारांत आमी कोश्ट त्रास काडटा, तेन्ना आखरेक आमकां स्वर्गीचें राज फावो जातलें. आनी हेंच संबळीत हांव साबार भाग्यवंतांक फावो जालें. कित्याक बसत कोश्ट दोग आपल्या जिवितांत ताणें भोगले आनी काडले, आनी आखरेक तितल्यान सोंपूंक ना. शेवटाक तांकां इनाम फावो जालो. असलोच इनाम तुका आनी म्हाका मेळटलो जाल्यार आमी ओशीर दारवटो विचून काडूंक गरज. आनी ओशीर दारवटो म्हणजे कितें? जेन्ना समाजांत ओनीत वचता तेन्ना तूं आनी हांव जेन्ना ह्या ओनितीचेर ताळो उबारता, तो जावन आसा ओशीर रस्तो. घोडेक ताळो उबारला म्हणून आमकां भणकण घोडे फावो जातली, घोडेक दुमाळो आमकां फावो जातलो, बरें आसा. पूण आखरेक जेजू म्हणटा इनाम आमकां मेळटलो. मोगाच्या भयणी भावांनो, जे आमकां वायट करतात तांकां परत वायट करूंक आमकां बरें दिसता, पूण वायट करतल्यांक बोगसणे दिवंक जावन आसा ओशीर रस्तो. सोंपें न्हय. जो मनीस म्हाका दुखयता, जो मनीस म्हजें नांव पिड्ड्यार करता, जो मनीस म्हाका वायट करता, ताका बोगसूंक सोंपें न्हय. पूण जे मेरेन हांव जेजूची शिकवण मानून घेता आनी असल्यांक बोगशिता, हांव ओशीर दारवटो विचून काडटा. मोगाच्या भयणी भावांनो, जाणट्यांक पिडेवंत आसात तांकां आदार दिवंक, वो आमच्या शेजाऱ्याक कसलोय आदार दिवंक जावन आसा ओशीर दारवटो. त्रास ते दुबावना, पूण जे मेरेन आमी असले त्रास ह्या संवसारांत काडटा, जावं आमच्या जाणट्यांक आमी आदार करता, जावं आमच्याच घरा बियांत जी कोण पिडेंत आसात तांकां आमी सेवा दिता, वो आमच्या शेजाऱ्याक आमच्या वाड्यांत वा आमच्या समुदायान कसलोय आदार सहकार दिता, तेन्ना आमकां एके भाशेन इनाम फावो जाता. जायते त्रास कास्तीक आमकां काडचो पडटा, पूण आखरेक आमकां सूख आसा हें जेजू आयज आमकां दाखोड करता. आनी जेजूच्या जिवितांत जर तर आमी नदर मारली, जेजून तेंच केलें. कितें केलें? जायते जाणांक ताणें बरी केली. जंय ओनीत वचताली थंयसर न्हीद हाडूंक तो वावुरलो. जाता ते भाशेन ताणें सेवा दिली आनी ताणें म्हणलें हांव सेवा घेवंक न्हय, हांव सेवा दिवंक आयलां. आख्खे जिवीत भर ताणें सेवा दिली. ताणें सुस्त रावंक जातालें, म्हाका कित्याक पडलां ताचें अशें म्हणूंक जातालें, पूण जेजून तशें म्हणूंक ना. जेजूक सगल्यांचें पडलेलें. आनी ह्या पासत कोण गोरचेक सांपडला, कोण आकांताक सांपडला, सगल्यांक जाता ते भाशेन ताणें वेळ दिलो, आपली सेवा दिली. तो जेजूची देख आमी घेवया. आनी कोण परी जेजून ओशीर दारवटो विचून काडलो, तेच भाशेन हांवें आनी तुवें ओशीर दारवटो विचून काडूंक सर शेवटी जिविताक पावयता तो रस्तो आमी धरूंक ह्या मिसान आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. निर्मळ बेटुंड्यो सोर्याची सौम्य जेजून ती गोडलोली
Ojcze, konaple masrogo, Are, pusung kam chaot mia, Igbor, korun Jesu bolye, Amcha, kasachi bet kurta, Bapa, manun gekanye, Tuja, manasomor pita. म्हज्या भयणीन भावानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पवित्रा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सुबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाकणणेचो योद मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तशी जावंक आमच्या काळजाची भोगती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराता युबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्रार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनः जिवणपण परगट्टा. थीर बोरभाशेन ताची मोहिमे भोवन तेण्याक गोंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolvaraco solves portum, sorganizosa, volia tuja vojvova. Usurgi, tuka usurgi, zoi zoi. Sorves porace navi, eta taka zoi zoi. Usurgi, tuka usurgi, zoi zoi. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परींच्या वणजदोसांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटले, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत पातकांचें बोगसुने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. Gesù melo
Gesù melo, Gesù ci vozala, Gesù no viane tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्र हृदयान मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसुलीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन फिलीप आनी जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागयोन तुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्याय सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनाक. आमेन. सदांकाल आमी अशीर धारवटो विचून काडूंक हे वेळार जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां धीर आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तारणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुपंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशेन अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी आनी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या ससनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काहलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काहलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो आसा जेजू जाणें अशीर धारवटो विचून काडलो. ताचेच भाशेन अशीर धारवटो विचून काडटात आनी वेळार जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, म्हणचे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या आमच्या काळजां शिव येतना गायन करुया. D15 पेज नंबर 55. Jezu म्हाका तुजी गरज, सुखी सोमी सोशें युदो. उज्या दिव्या बोल बिजलेचे यंत्रा चलून बोलू पेचे. उज्या दिव्या बोल बिजलेचे यंत्रा चलून बोलू पेचे. तुझे बघो मन जिवी नवो जेजू आणि पदवी. तुझे बघो मन जिवी नवो जेजू आणि पदवी.
म्हजे जेजू भोव पवीत संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां. जेजू तुका म्हज्या ओतम्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजेर सोशिलो कडसरूंक कोदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. दयाल बापा, तुज्या पुताच्या उमळीक कोडी रोगताचें जेवण तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भोगतीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळो शेकोर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पळवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सोमेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. अशीर दारवटो विचून काडूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवडा गायन करुया. F23 पेज नंबर 96. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वायट कुतोल्यांक बोगसूया. दुस्माना वेग मारुया. जेजूच्यो शिकवण्यो वेवरांत घालुया. एकाडीस मोनान चोलया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया.